आरदा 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 सोम्या आरदा. तुम्ही सकाळी बरी आहात की? हा बरें. इल्लेशें कोड वखद काणयल्या बरें दिसता म्हाका. ते पळयतना सुटसुटीत तात. हप्त्याक एक इल्लेशें कोड वखद काणयचें नातल्यार डायबिटीज तें जाता. हप्त्याक हेपटी म्हणी खारें तें हाडिचें. कोणाकर खारें तें करतात? हळे स्थानिकर खारें तें करतात. इल्लेशें म्हणी खारें तें कोड वखद काणयचें. मागीर म्हयन्यांत हेपटी म्हणी इल्लेशें काणेर काणयचें. काणेर म्हळ्यार काय गोत्ता गी? काणेर आं काजू केल्ल्याक खावंक जाता. काणेर काणेर. आतां काजू आनी जातात एक त्यो तोंडान घालिल्ली चिवण उडयचे. काणेर पडचे पटाक. आडूक आनी कांडेर गुड्डेचे. कांडेर गुड्डे नाकात सापता तो. काणेर काणेर इल्लोसो पडाचे. आनी भुरग्यांक खालें दिजे. आं किरात्याचें तें आडूक. मागीर घाल दिजे वय काणेर इल्लोसो दिजे. काणेर म्हण सांगल्यार आं कार्याणो आयका लागी. कार्याणो आं कार्याणो एक ताळी बेवा सोपालो. एक कुडको ल्हानशें आलें आनी एक ल्हानशें कुडको लिंबो आनी कणफीर भाजी वट्टा लावन. कितले लेख करा पळय. हांवें काल वखदां सांगल्यार ती पतंजली खंय म्हाका. कोली पळय हें फातरांचे परच्या पर आयिल्लो. हांव कितल्या वर्सां जावना हें सांगून. हें बरें आमची मांय करून दिताली. आमी आमच्या घरा वखदाचें घर. आमच्या घरा वखदाचें घर. आमी कितें म्हळ्यार आमी शिकल्या लेखान शिकल्या हें भांगार बोदीक सोण सोडलें. आनी म्हज्या बायाक इल्लेशें गोत्तालें. बाय मांय सांगता तें गेलें त्या संवसाराक गेलें. ताणें बरें गोत्तालें ताका इल्लेशें. नाजाल्यार आमी कितल्या जाणां वखदां दितो. आमच्या घरा हर एका दिसा शुक्रारा एक उणें म्हळ्यार 12 बाटली वखद चलतले. एका आवयक 3 बाटली वखद भुरगीं जावं. आनी सोडावत हिंदू ब्राह्मणांचें येतेलीं. तांकांचें मोल गोत्ता आसलें ब्राह्मणांचें. भुरगीं जायनातलीं. आनी उडास तोरा म्हज्या व्हडली मायन कोण आयलो पळोवचें. दुबली आयली जाल्यार सोलोन येतेली. आनी पोटेलांचे येतले व्हडले व्हडले पोटेल आले हळडेंत. व्हडले पोटेलाचे ब्राह्मणांचे. ते आयले जाल्यार येन्ना सोंटा बेने म्हणचें. सोंटा बेने तिका व्हरून घेवचें. तें जाल्यार ताणें घाल करचें. पल्लाकी धाडचें पल्लाकी. आनी आमची व्हडली माय पल्लाकीचेर बसून आमकां हें करून येतेली. सुकण्यो भरल्या बरी. तिका बाणटेरांत होली बरी हुशार येळिल्ली मनीस. बाणटेरांक आदी बाणटेर घरात जाताले. आमी घरा जल्माल्या आस्पत्रीन नासली. पळया पळया तशें देखून आतां आमी इल्लेशें भुरग्यांक हाडूंक हाडे परिक्षांनी रायली. पयलें कालें करचें कोलो कालें सांगलें हांवें. पयलें कार्याणो इतलो. तो कार्याणो ब्रह्मी म्हणटा ताका. ब्रह्मी म्हळ्यार कळ्ळें नांव तें खंय म्हणून. आं म्हळ्यार उस्वास जीव आसतो तातूंत. म्हळ्यार मेंदू चलयता. मेंदाक सांगलें तें ब्रह्मी. ताणी कार्याणो खंयचो ताणी. देखून तुमी इल्लोसो कार्याणो व्हरीचे घरा लायचे. कोणाची घरां टॅरेसा जाल्यार एका गोणयेंत इल्लीशी माती भरून टॅरेसाचेर दवरचे. प्लास्टिकाच्या गोणयेनी. प्लास्टिकाच्यो गोणयो मेळ्ळ्यार तुमी उडोवन उजो. त्यो प्रकारान टॅरेसा दवरचे. आनी दिसाक एक तोपील एक मग उदक घाल्यार पुरो. दुसऱ्यांक कांय ना. आनी तुमचो तो च्याचो पिठो थंय घाल्यार जालो. अशी वाली भायर येतात. आनी लसणीच्यो सरलां तांचो असो हीट या पुरा या नळयेंत घाला. आनी ती नळी थंय दवराय कडेन. सदांनी ती घाला. घालतेत रावा ताचे भितर. आनी त्या नळये भितर 2 म्हयने जाल्ल्या उपरांत ती नळी अशी उखला सकयल गोबर पडटा पळया. ताचेर आपापिंत गाय डोळयोवन त्यो पिठो कर्ण येरेवळा गोब्बारा जाता तुमकां. तो इतलो पिठो तुमी त्या बॅगान घाला. तुमच्या मातयेक घाला. जाता झाडांक पळया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून एक नळी खंय मेळ्ळी जाल्यार येताना दन काडून बेत्यांक लाबरी करून वचा. ती मोठी जायची मात. कळ्ळें गी. तशें आमगेर आमी ती नळी दवरल्या. तातूंत गोबर घालता. एका झाडाचेर येद्द व्हडलें फूल जालां.
ಎಂತ ಗಾಲ್ ಬೈಲಾಯನ್ ಕಾಯಂಗಲ್ಲ ಆಮಿ ಪ್ರೇಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಪ್ರೇಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ हालेलुया हालेलुया मोगाच्यानो आदले बट सांगले आतां म्हाका उडास आयलो या हांवें सांगता थोडे दिसां पयल्याचें पण एनएचचे म्हण चिंतून तिका पयशे इल्ले म्हण चिंतेचे तुमी हांवें काल सांगता जाल्यार एनएच हांव सांगना तिके पयस जावन आयिल्ल्याचें सांगचें तशें पोर एकलो आयला आनी म्हजे कडेन म्हणटा पळया फादर म्हणून ताचें कांसल दाखयता म्हाका पळया म्हणून काजर जावन काजराक काजराक तेजो आमचें वळख ना च्यापवना आपयल्यार हांव एक दूख घालतालो हांवें थंय रेस्पेर जालें एक दूख घालचें घाल्याक म्हळ्यार एक सोमाना तूं हें काजर करेक्ट ना म्हूण बगल्या क्षणा एक दूख म्हज्या दोळ्यांतल्यान पडलें आल्तारीर पडटा थंयत म्हाका पळयताना कळटा हे पयशांच्या बाटल्यान केलां आस्ती खातीर केलां म्हूण काजार म्हूण कळटा देवान जोडी लांगी म्हण म्हाका कळटा थोड्या काळ देखून म्हज्या दोळ्यान दुकां भरतात केदार दुकां भरतात आमकां अशें तें सक्रिस्ती जावन येताना पाद्रा भितर वयर येताना अशें लुगाटाय करतात आमी पाद्रा बी एकल्यात येता एका मिनटा भितर म्हाका पडटात एकच मिनटां मागीर ना तशें हांव वचोन वतलो त्या काजाराक तो चोरको येवन सांगता म्हाका कशें जालें वता गे सांगतना काजर जाल्या उपरांत सोडली मळोंक ना सैरीक मागीर सैरीक जाली काजर जालें आनी काजर जाल्यार फुडले ताका थंय जावन आणकी 7-8 दीस जाले एक्स्ट्रा थंय जावन 9 दिसांनी तापयलें आनी येताना एअरपोर्टान आयलो म्हाका लंबू तुवें कार्यामणी आनी पुरो दिल्याय ती इतलीच येता लंबू कार्यामणी जायचे म्हाका आनी पुरो म्हणून आनी म्हाका आनी इल्लीशीं कांगणां जायचे आनी कांगणां मोट्टी जायचे जड जायचे कांगणां जड जाय पयल्यान आतांची घंटे आतां दूख सुरू जाल्यात बाल मनशाक ही जड कांगणां घाल जड जायचे आनी ह्या ताका सोडीचे आनी एकांत एक तरेचे मणी आसाचे कांगणां एकच सारकी जायचे इतलींत लांब इतलींत रुंद यशंत आसाचे मोतयां एकाचेर ग्रीन एकाचेर येल्लो एकाचेर ब्लू एकाचेर रेड पाप हाका कांगणांक रेड काडून ताका आयला आतां काड तितले ब्रांड न्ही म्हणून तितले ब्रांड आयलो हाका रेड ग्रीन ते मोतयांची कांगणां एक सारकी एका शॉपान काणयोचे म्हणा एका शॉपान काणयो बरी आणून आयली सकड आयलो सकड येवन जाल्या उपरांत कार्यामणी काडली कार्यामणी काडनासतना कितल्यो 7 पावंडांच्यो दवरल्यो 7 पावंडांची कार्यामणी पळयल्या तुमी खोली जोड येदी हाडल्या आनी ती कार्यामणी ताणें घाली बायल मनशां तिणें घाली बायलेन घाली कितले दीस जालो काजर जावन सांगा 7 दीस मात्र 7 दीस हांगेर जाली एक ಒಟ್ಟು सांगाता एका रुमांत सांगाता बसून बेड्डार ना ती एक दीस तांगेर आंगेर म्हणून वचून भोंवन पुरासन जावन आयली आनी पुरासन येवनशें कोणावट वचून आनी एका ताच्या आखय वट्ट वचून न्हिदलें हांगा मावशेच्या वचून न्हिदलें मावशी म्हळ्यार मोगाची पयलें म्हाका मावशी फुटलून धर मावशे म्हाका फुटलून धर न्हिदे म्हूण आतां फुटलून धरून गोवा आयलो आमी ताका गुर्तू ना एक दीस कोणें फुटलून धरलें मावशेन आनी एक दीस आकयन आनी एक दीस आवयन आनी एक दीस वणयेन आनी कितले दीस उरले सबाल एक करा आनी एक दीस कोणें पटलून धरलें भयणीन मागीर आनी एक दीस कोणें व्हडली मायन 2 दीस जालें तो गेलो आनी आतां काल हाडी जेताने इतलें केल्ल्याक कितलीं कांगणां 100 आनी कार्यामणी 7 पावंडां व्हडली आनी हाडल्या क्षणां घाल्या तक्षणां हांगा आपयलें छट्ट दिलें आनी छट्ट हांगा दिलें कित्याक म्हळ्यार ती कार्यामणी बोंबले लागना खंय तितकी मोटवी खंय ये देवा इकली कार्यामणी हांवें सांगलें म्हणजे बोंबलेक सोमाक घडटाचें मसाज करूंक बोंबले मसाज केल्यार पटकाणी आनी पुराय येना खंय आनी बरी न्हीद पडटा खंय बोंबलेक सांगलें वय मात बोंबलेक खात ना ती बोंबले मसाज करूंक आतां फायदा सिपऱ्यान पळय ताजें पोट तोच पुसता पोट पुसीचे बोंबले कित्याक म्हळ्यार सगळीं नर्व एंडींग म्हणटात पळय हांगा आसात बोंबले कडेन अप्रूव आमी आपटचे हांगा हाडून पुराशें हाका मसाज करूंक
हांव ह्यो जोडल्यान पेड्ड्यान हाडलां तेन्ना वयर जालें की बमलेक सोमा लागाचें जालें की बमलेक लागना म्हूण छट्ट दिलां हें काजार गी पळया कितल्योय आसात काणून दियेत पूण फस्ट कोण तुका भांगार जायचें मोती कोण तुजें गो मोती ती ताका आशा आसली आतां ही आशा ताची पूर्ण जाली गे ही आशा ल्हानपणांत आली आशा ताची म्हज्या बैलेन हांव ताका तें म्हाका भांगार देखून हें पुरा भांगार हांव ताका दितां म्हजे कली आसता म्हाका दुसरें कोण दिनात म्हज्या आवय बापायन ताका जायतलें पुरा करून दवरलें पुता तुवें जोडुलें कांय नाका म्हणा आनी हांव एक पयसो म्हज्या इश्टांत हांव दी हांवें कोणाक दिवना तांचो हांवें काणोवना म्हजे पयशे पुरा बँकांत ते कोणाक जॉयंट अकावंट केलां पुराय बायलेक आनी म्हाका तर ताणें कोणा भांगारा बरी पळय जालें घोवाक पळयलें एक आशा आसली भांगाराचें मोल ताका दिजें म्हणून आतां बैलेन दिलें कितें भांगाराचें मोल ताका सांगया आमी बैलेक मोल दिलें कितें भांगार बरी तो बांदशिऱ्यां ताका पळया आमी काजार करतना काल्या कडेन कळ्ळे विशय आमी पळोवन जाता पळया काले विशय पळयता म्हळ्यार आमच्या दुवांक काजार करून दिता हांव मागीर तो तसो मागीर वसो तुवें काजार करतना कालें पळोवन दिल्लें तुवें कालें पळोवन दिल्लें काजार करतना आतां जावं तसो म्हाका दुयेक पळयना तें पळयना हें पळयना तुवें काजार करतना ताका कालें पळोवन दिल्लें तें गरजेचें काजार जाता मागीर तें थंय करता हें करता न्हवरो असो करता तो करता असो करता ताणें सांगलें म्हण जाली हाणें सांगलें डोंट ब्लेम अदर्स दुसऱ्यांक दुसऱ्याचें जाल्यार देवाचें उतर वाचून सांगता आमी आतां कशें करता पळय तुका बुदोवन जा म्हण सांगलां बुदोवन काय दिल्या देवाचें सारकें आनी रूप दिलां तुका ताणें सांगलें हाणें सांगिल्लें पळय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय हां हांवें सांगलें तुका भांगारा बरी पळोवचें तसलें म्हूण तुवें ताका पयल्यान चिंतलें ना कोणें सांगलें ताणें भोवजीन सांगलें आनी कोणें बापूण आनी तांणी सरी पळय आतां हाळें ताचे परिणाम चट्टा देखून म्हाका म्हज्या काळजाची आशा कळ्ळ्या पळय ताचे खातीर आतां आमी हॉटेलाक येता कोणाची आशा कोणाची रुची ताची रूच पळोवन येता गे ताका आतां जेवचें कोणाक आनी एकल्याच्या रुचीक गे कोणाच्या रुचीक आमच्या रुचीक तें कोत्ता आमकां इनासामाच्या हॉटेलांत जेवंक येता आमी कित्याक इनासामाच्या हॉटेलांत जेवंक येता सांगा पळय पयल्यान थावन इनासामाच्या हॉटेलांत येता आमच्या व्हडले तावन आमी गांवाक येताना माय आमकां कित्याक पण व्हरतली भूक लागल्या वेळार इनासामाच्या हॉटेलांत दिलें अशें जेवया म्हणून रुचीक जेवण मेळटा त्या दाळा आतां गोतून हांव वचनासतना म्हज्या खाडपीक लेपरांत वचून हांव कितलीं वर्सां जालीं पळया इनासामाचें तिथे म्हळ्यार आमच्या रुचीचें मेळटा म्हणून थंय आमकां रुचीकान जाय ती मातशे कडेन कळ सांगली ती रुची आमच्या रुची आसली ताच्या रुची जाच्या रुची ताणें सांगलें हाणें सांगलें म्हणी आमकां थंय रुचता देखून परतून येतालें तशेंच काजाराच्या जिणेंत म्हाका सरी पडच्या बरी ताळ पडच्या बरी कळ्ळें म्हजें तो एकल्याट जाला म्हणून तुवें जावचें न्ही ताच्या गरजा ताच्या खाली आशा भितर तो जाला तुका कळली आशा म्हणून तुका सरी पडचें जालें तुज्या स्वभावाक तुज्या नट्यांक तुज्या मावल्यांक सरी जावन तुवें चेडवा पळोवन काजार जायचें या तुवें चेड्या पळोवन काजार जायचें कळ्ळें आतां एक विशय कळ्ळो गे आतां वो चोरको ताचे काळजाची आशा कहली आली सांगा म्हाका म्हज्या बैलेन म्हाका कालें म्हण लेखीचें भांगार म्हूण लेखीचें म्हजे कडेन भांगार ना म्हूण ना ताका पुराण दिता हांव पूण ताणें कालें करीचें कोण ताका भांगार पयलें मतींक कोण पयलें बदीक कोण हांव न्हवरो त्या नाका ताणें पळोवचें भांगार तें मात चेडवान आदल्या बरा हांव आनी पाद्राबे काजार गेल्लो संतोसान गेल्ले हांव काजाराक संतोसान व्हडट्या संतोसान गेल्ले आनी ह्या वर्सा पोराच्या जानेवारीक एक वर्स जालें तांणी अर्गामीस दिल्लें आमच्या कोयंतांत ल्हान आनी तीं दोगां आयिल्लीं 4 जाणां आयिल्लीं आवय बापूय
आणि तें चेडूंक आयलां आतां पटान बाबुआ वय देखून ती 4 जाणांनी 5 जाणां आयिल्लीं म्हणयत पटान बाबुआ ती आयिल्लीं पळय तांणी अर्गामी दिल्लें तांच्या काजाराच्या वार्षिकोत्सवाचें त्यो चेडूं मस्त अणकुलाचें परच्या जुनान जुलायच्या मदें आनी फाटीं येताना 3 वरां फाटीं येताना 3.5 वरां जाताना ती खंय पावली ती शिराडी घाट पावली कोलो जड वाऱ्यांनी पावस म्हणना खंय शिराडी घाटीन थंय कठीण पावस त्या दाळा मार्ग देगेर आलो येदो रूख तो डाब्बा पडलो मार्गार पळय आतां पळया येण्यापुरा रुखात ते खाल्याक ते रूख लाव ते देवडल्यात ते आमच्या कारार पडून आमचे जीव वचोंक मात्र तांणी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा तांतूं कितले जाणात तांकां खात्रूंक पुरसोत ना तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा खात्रूंक मार्गाचे रूख तिकेच्या पांट्यायले खातर जे लोकांचे इंडियन मस्त लोक आसा इल्ले लोक हाच्या बंदा पडून मरोन दी म्हणटा ज्याच्या आगी खाले की देव जाणा नातल्यार येदे पळया येदे रूख पळया आमच्या गोंयांत मुखार येदे रूख पळया तुमी इटलीन दोसा मार्गा देगेर एक रूख तुमकां तोवलो मेळोन दी अचागी मोठे रूख पळयल्यात पुरा ड्रेस केल्यात लोकांच्या माथ्यार पट्टीत वाऱ्याक म्हणून पुरा खातर न सोबीत करून दवरल्यात अशें करून हर एक वर्सा पावसाचे एक म्हण आसतना व्हडली मिशिनां आयलीं लॉरी येता तूं एक निसर न्हू भायर येता वयर येता आनी ताचेर एकलो येता थंय रावन कुराडीन खात्रूंक ना मिशिनां कुर्रू करतना एक पांटो पडलो बुर्रू करतना एक पांटो पडलो पुरा करून सोबीत करून ड्रेस करून ताचे फाल्यां येताना रावंड एक कोले सोबीत दिसतात म्हणून मार्ग देगेर लंब रूख कितले फालेले पण आमचे ते जल्म न्हू मुजी सोडो फादर थियोफिलासाची प्रायज जाली ताका 96 एका रुखांक ताका आज मुसत तांणी कोयती लायल्या गी त्यो जे गेल्यात फांटे बोळना तांकां त्यो टोळ्ळो भितर ते कोणाच्या मांड्यार पडटात कोणाच्या मांड्यार पडटात कोणाच्या मांड्यार पडटा कोणाचो जीव येता तांचो येता तांकां मेळ्ळो आमचो टॅक्साचो सांबाळ मात तूं जाण मुजो कळ्ळें गी म्हाका न्हू तशें आतां वाटेर मार्गार व्हडलो येदो मोठो रूख पडलो आनी चेडूं आचे खालजांचे आच्या खाले म्हळ्यार इंजिनियरींग केलां जाल्यार आख्या खालच्या हेल्पींग नेचर बापाय म्हणटा खंय हेल्पींग नेचर म्हणना कोणाच्या हातांत बूक सोदता जाल्यार आच्या हातांतलो बूक व्हरून इगर्जेन ताका दिता खंय हें सोदून हाडन म्हाका हें खातार म्हणटा खंय मिसावळार खंय एक जणेल उक्तेना जाल्यार थंय कोणाक गांबेता जाल्यार वता खंय जणेल उक्ते करता खंय कोणी मार्गार येता जाल्यार येता उतराचे जाल्यार एक दीस सायकलांत हांव पडलां खंय चेडूं ल्हान आसतना भुरगें पडल्या उपरांत सायकलार हांव पडल्या क्षणान उठोवन ते पळयता एकली व्हडली माय रावल्या ती तिका उतरूंक जायना ते वेहिकलांत येतात सायकल थंय सोडलें खंय आनी व्हडली मांयक धरन हें कर तें पडल्या म्हणटा डॅडा हांव पडलें कित्याक म्हळ्यार व्हडली माय हेल्प करूंक म्हणटा खंय पळया हाचे चेडवाचे गूण पळया हांव फास्ट गेल्लीं जाल्यार हांव खाल्याक जाल्यार डब्ब पडली पडून उठल्या क्षणान ताणें पांयांक मार जालो पळोवना तेणे व्हडली माई ताका उतरूंक ती साथ धरूंक म्हाका हांव पडल्या म्हणून आतां उतरयता खंय पळया चेडवाचे गूण पळया ये खंय जावन येता आतां शेळ्या खंय आयिल्लें तें मोरना खंय आयिल्लें तें खंयच्या गांवाक आयिल्लें कोडयाळाक आयिल्लें कितल्या वेळार मोरनांनी पुरा जालें बरें जाली मागीर वटलांत जेवलीं आनी खंय गेलीं ती पाटी बेंगलोर आतां 3 वरांचेर खंय पावलीं ती 3:30 जाताना चिराडी घाटेर कांय पावस नासलो गे पावस वत्तालो म्हळें करेक्ट उदक वतल्या बरी वत्तालो पडटालो न्ही वत्तालो त्या म्हणचे जड वारें आनी वाटेर वाट बरी आली गे कांय नातलें घाट कळ कान जाल्लें एक रूख पडलो त्या दळा तिशीन एक 30-40 वाहनां त्या सायडीन एक 30-40 वाहनां ह्या सायडीक हें कारा वयलें आनी सत्री काडून आयलें खालें जालां पळोवंक तें आमी कारांत देंवन थाय आळे हे पावस जालो जाल्यार देंवलें कित्याक तें देंवलें कलो गूण आलो ताचे थंय हेल्पींग नेचर हेल्पींग नेचर आलो कलो नेचर आलो दुसऱ्यांक कुमो हें देंवोन सोत्री धरून आयलें सोत्री धरून थंय येताना तें हांच्या हय फाटल्यान आनी एक टेम्पायर रावलो तांचो तरणाटो आलो ड्रायव्हर तो ड्रायव्हर उडोवन आयलो आनी उडोवन येताना ताणें ताका तें खंय वसाचें ताणें घालना ताच्या हातांत ह्यो दवरली कोयती ताणें टेम्प्याचेर दवरल्या ड्रायव्हरान आनी हाच्या फाटल्यान तोय आयलो
हें सोडून धरून गेलें अशें धरून वचून मुखार वचून तें कान जालां पळयतना रूख काड पडला हे वचून पळयतना हें सत्री धरून एक पांटो म्हणी काडून जाता एक पांटो काडलो ताणें आनी एक तें पडलो कुडके तो व्हरून काडलो चेडवान ते म्हणटान हो चेडो फाटल्यान आयलो आनी कातरून सुरू केलो कातरतना आनी खाली गेली ताका सत्री धरली आनी कातरतना ताचें कोंत गोमट्यात हांव भायर वचून उमकळचें पळयलें पुरा खतम जाल्ल्या क्षणा आनी पांटे व्हडले म्हणाले आनी इल्लें तो 10वी शिकला चेडो 10वी शिकला PUC गेलो पक्रीपणां जावन कालेंक जावन आवयन सोमान जतन काडलें नासतना सुरूत हांव सिस्टमॅटीक ताका शिकनासतना आवयन कोंडाटो केल्लो चड जाली आवयन सड्ड कोंडाटो केल्यार मोग करीजे कोंडाटो इल्लोसो करीजे लेखावर तो करूं PUCन सोडटाच भुरगे तशें सोडलो मोग कठीण करचे भुरग्यांचो कितलो मोग करूं जाता हेजे कोंडाटो करूं मोग आनी कोंडाटो कालें म्हणून कोत्ता साजे कोंडाटो 1 kg मात करचे 12 kg करूं मोग कितलो करचे 12 kg करचे प्रेज द लॉर्ड आनी खालें केलें म्हळ्यार तो रुखार फांट्या खातरले आनी फांट्या खातरतना चेड्यान काडले रूख व्हरून येतना ताचें वोण गेलें ताणें जाताले फांटे आनी काडले आनी आणी सत्री धरली ताका भिजना तो भिजोन आनी पुरा भिजोन गेलो चेडो आनी आयलो फाटी येताना आनी सत्री धरून हाडली येताना चेडवान खाली गेलें आनी आमचे म्हळ्यार राव म्हणालें ताचें एक कार्ड दिलें ताका म्हाका तुवें फोन करचें गेले आसतना तुजे कडेन कार्ड आहा म्हणालें ना म्हणालें ताचे फोन नंबर आसा म्हळ्यार पोचा ताचे नंबर दिले म्हाका म्हज्या फोनाक मिस कॉल कर म्हणालें आनी मिस कॉल केलें ताका गेल्ल्या क्षणा ताचें नांव विचारलें बरोवन काडलें आनी तुजें घर पळोवंक आमी येता म्हणालें आनी घर पळोवंक आयलें मामा तुमी घर आनी पळयलें तो दुबळो आनी 10वी शिकला आनी म्हाका हो हेल्पींग नेचर जाय जालें त्या सायडीन 50 व्हेकलां रावलीं गोवोरमेंटाचे ड्रायव्हर काराचे ड्रायव्हर थोडे शिकले तरणाटे भितर बसून घुमटी घालून कोण रूख काडटा गी म्हणनात तगल्या कडेन हांवें काजर जायचे गी मम्मा काल एक शिकप ना म्हणल्या खातीर न्ही पूण ही इज इंटेलिजंट मम्मा इज इंटेलिजंट तुमी खालें म्हणटा पुता आनी आमची आशा आली खालें म्हळ्यार आमी कश्टांनी केल्लें पियोवण्याक सोऱ्याक घालून कोणा इश्टा फाटल्यान घालून मस्ती करून सत्यानाश करूं आमी केल्लें सोलून जित्ता आमची आशा आनी आमचे उतार पर्याय पळयचे देवबिरांची सोदयचे येदोळ आमच्या घरा मागण्या ते रावण तो सोलो चोर काडटाय जाल्यार 8 घरा भितर आमकां शिकाप आनी पळयना म्हणालो शिका पळयना पूण पियोवण्या सोन ताचे दिसांतल्यान सत सांग तूं सत उलोवचो मनीस गी खंय म्हणी प्रामाणीक गी तूं प्रामाणीक ना हांव प्रामाणीक जो हांव येदोळ म्हणसर पटी मारना मम्मीन म्हाका सांगलां आळे हांव चड शिकोना जावं पुरो पटी मारूं ना म्हज्या मावय कडेन सार म्हणालो प्राय कितली प्राय 28 म्हाका 26 पळया पुरा मॅच जाता पळया मागीर मागणें म्हणटा गी तूं हांव तेर्साक सुकाना म्हज्या गाडयेर हांव देविका कडचो म्हणून येता तेर्स आनी ते कापेजिनाच्या कोयंताक ते शुक्राच्या रेतीरेक हांव येना खंय आसा जाल्यार अर्द घंटो बसून येता म्हणालो स्ट्रॉंग बरो आसा स्ट्रॉंग ह्यो क्रूक आनी बरो खातर फांटे काडून गेलो सक्कडी गोरोत्ता पळोवंक बरो हळडेचें घर इल्ले गाद्ये तोट आनी पुरा तांकां त्या जाणा भयणी आनी वखद भाव वय एकल्याक गरजा वय केला तांणी तसो मागीर तर तूं बेंगळूर येवन आमच्या घरा रावता म्हणालो आळे अशेंचें म्हजी जाता म्हणालो आनी तुका हेल्पींग नेचर आहा गे हेल्पींग नेचर नासतना हांव ते रुखातर सांगी म्हणालो पळया तर म्हाका हेल्पींग नेचर मस्ता म्हाका हेल्प करूं तूं म्हज्या सांगता कितले हेल्प करयत म्हणालो आळे तशें काजर जाली काजर जाल्ल्या क्षणां ताका बरें इंग्लीश क्लासीक घालें ताणें आनी बरें कितले 24,000 दिल्यार ते इंग्लीश शिकयतात 24,000 दिजे थंय भायरेचे इंग्लीश पुरा थंय ताणें इंग्लीश शिकयलें ताच्या मागीर वो लेखांत हुशार म्हूण केल्लो ताणें थंय ट्युशन आनी दिवन पुरा ताका आतां PUCच्या परिक्षेर वय ते डिग्रीची परिक्षा खंयच्या युनिवर्सिटींत डिग्रीची तुवें बरोवंक जाता BSc करूंक जाता मॅथ्सांत त्या तांकां करचें येता तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी हांचें घर हांचें सांबाळटा आनी तो बिजनस आनी बरें पळयता क्लासीक येता इंग्लीश उदका बरी उलयता पळया तर हांचें खाजार एका वर्सान परी आयल्यांत मिसाक आयल्यांत हांचें खाजार कळे बरी कळ्या परबडल्या बरी सुगंध बरी परबडल्या बरी आनी प्रकाशीत सूर्य बरी गी ह्या बावुल्लें फूल तें सूर्या बरी फरतळीक आनी कळ्या बरी परमळीक सुगंध द्रव्या बरी परमळीक हांचे खाजार तो कितलो बरो दिसता गो तें बरो टिप तो ग्रेस्तांचे बरी तो न्हेसता
पळया ताची काजाराची आशा आनी ह्या चेडवाची काजाराची आशा मॅच जाली गी ताका इंग्लिशान म्हणटात कॉम्पॅटिबिलिटी म्हणून कॉम्पॅटिबिलिटी म्हणून ताका म्हणटात कॉम्पॅटिबिलिटी म्हणून मागीर आनेकलो काजार आसा आनेकलो काजार जाला मुजे ब्रित ताणें आसा जे मुजे ब्रित आसा जे म्हणून मुजे ब्रित कालें हांव कोणाक पळोवन उलयना म्हज्या बायलेनी कोणाक पळोवन उलोवनचो म्हजे ब्रित म्हज्या बायलेन कोणा पळोवन उलोवनचो देखून आनी हांव तोंडाक पावडर आनी घालना म्हज्या बायलेनी तोंडाक पावडर घालून जो म्हूण देखून एका सुरपानाकी कडेन जाला वयर पळयना त्या मनशाक सुरपानाकीन खंय पळोवचें पांयांक पळोवन चलचें म्हजे ब्रित न्हय म्हजे ब्रित न्हय ते बायली ते मागीर कॉम्पॅटिबल म्हळ्यार म्हजे कडेन आसलें ताचे कडेन ऑर्डर सांगलें ना आमी कळ्ळें गे तें आनी म्हज्या वय ताणें हांव सड्ड म्हज्या आमच्या घरा वचोंक ना म्हजो भाव आनी घर पळयता हांव इंगड घर बांदलां ताणें ताच्या मावड्यान वचोन उजो ताच्या मावड्या वचोंक तो साना तें कायलें करता सगळो दिसी तें कायलें करता म्हळ्यार सगळो दिसी बसोवन सगळो दिसी कायलें करता सगळो ताणें आतां सगळो दिसी बसोवन पिंजले वस्तू शिंवता सकयल पळयता पिंजले वस्तू कुय्य कुडको कांय पिंजले वस्तू नासल्यार कातरता आनी पंदा पळोवन शिकता ताका वयर पळोवन वचो पंदा पळयचें न्हय पंदा पळोवन शिंवचें आनी आतां हांव पळय कान कितले आतां पळय हांव उलयतां फादर थोडी म्हणटात वय तुमी बागल्याची पद्दती अशें आतां तिके बरें जाल्यार तूं म्हणटा आनी कोणी दुसऱ्यांक म्हणल्यार वय तशें ये गेल्ले अशें म्हणा फादर तुमचो लोब पिंजला शिवाजी गे म्हणून फक्त हांव शिंवचें ताका दिसता तें पिंजलें खंय म्हणे म्हाकाच कोतलो म्हजो लोंव पिंजला म्हणून ना हांव तूं शिंवता म्हळें पळय आमचें देखून आतां ह्या विशयांत काजर जाताना खंय आमचें थंय ह्या म्हाका ताका ताळ पडचे आनी ताचे थंय थोड्यो सोयो आसा जे म्हजे कडेन आल्यात ताचे कडेन आसा जे म्हणून ना म्हजे कडेन आसले थोडे सोय ताचे कडेन आसा जे म्हणना तें खालें गे म्हणून हांव पळयचें देखून बरीं काजारां जायचे जाल्यार बऱ्या काजारांची 4 लक्षणां आसात बऱ्या इश्टागतीची जाल्यार एका काराक कितलीं चक्रां आसात रोजांत 4 एक रोज काडटा हांव एक चक्र काडटा तें कार मुखार येता गी एका चक्राचें वाऱ्यां काडटा तें कार मुखार येता गी ना तशेंच काजाराच्या जिणयेंत बरी इश्टागतीची तुमचीं भुरगीं आशेल्या बरी काजार जावन आसा जे जाल्यार 4 संगती खालें गरजेच्यो पळयचे हातूंत पयल्लें खालें म्हळ्यार व्हंकले न्हवऱ्यान फस्ट विशय सक्सेसफूल मॅरेज हॅप्पी मॅरेज फ्रेंडली मॅरेज जायचे जाल्यार पयलो विशय जावन आसा कालें म्हळ्यार तांच्या दोगां मदें तांणी हांव कालें जायचें फेथफूल जायचें हांव फेथफूल जायचें Be faithful. You be faithful. Husband, you be faithful. Wife, you be faithful. पती तुवें विश्वासी जायचे तुज्या पत्नीक विश्वासी जायचे तूं विश्वासी जा काम करच्या जाग्यार तूं विश्वासी जा इश्टा सांगत आसतना विश्वासी जा घरांत विश्वासी जा विश्वासी जायचे प्रेज द लॉर्ड पतीने तूं घरांत आस विश्वासी जा इस्कलांत आस ऑफिसांत आस विश्वासी जा आयल्या बारी एकलो रडटा आनी म्हणटा आवय कडेन सांगचें खंय ताच्या आवय कडेन सासूमाय कडेन ताच्या आवय कडेन हिणें सासूमाय कडेन सुणेन म्हाका भायर इल्लेशें आसा हांव ब्युटी पार्लराक सरवाल्या आनी शिकोवंक येता म्हणचें आनी हांगा तो वो ते सोलोवणेचें थंय येताना शेजारी एकलो इनवाल्सो कारार काडून गेलो मागीर सांजेर 5, 5:30 जाताना हांवें सोडलें काय जालें विश्वासी हांवें कळ्ळें तें पार्लार गे शिकोवंक गे कळ्ळें पार्लार हें कळ्ळें गे तशें
आणि ते म्हणटा म्हाका ते हे म्हणटा फादर कितल्या आशेन तो येता म्हणून कितल्या थरांचे हांवें लोणचीं घालून दवरल्यान पळया. लिंब्याचें लोणचें तिखशें, लिंब्याचें लोणचें गोडशें, लिंब्याचें लोणचें आमशें, 3 तरांचीं. मागीर कडयेचें लोणचें गोडशें, कडयेचें लोणचें आमशें, तिखशें. तशें तूं खोलीं लोणचीं घालून एका बुटलेन दवरल्यान म्हणना. ताच्या मागीर सुंगटांचें लोणचें, दुकरा मासाचें लोणचें, मासलेचें लोणचें, आनी एक पळयताना अशें तुमी कटन तीन गेल्यार लोणचींत तितल्या मोगान ताच्या फाटल्यान खालें नाकेता. न्हवऱ्याचो मोग, न्हवऱ्याचो मोग, न्हवऱ्याचो मोग. आनी वो आयिल्ल्या घडये तावन कशाय ती लोणची पळय जाली. हे देवा काली केल्या इतली लोणची कशी गेली सांग म्हाका. हें खालें लोणचें तिखशें, हें खालें लोणचें गोडशें, हें खालें सुंगटाचें लोणचें तिखशें, सुंगटा लोणचें गोडशें सुंगटाचें, दुकरा मासाचें आनी खालें तें तागी माणयेक लोणच्यां खंय तें अजीर्ण जाल्यार हे चूर तोडलें प्रग खोली अजीर्ण जाल्यार ताकी तातूंत लसूण आलें आनी खालें घालून केलां तें म्हजे कडेन इल्लें निल्लें आसा. खोलें म्हण चूर अजीर्ण जालें म्हण ताणें तितलें काडून तोंडलेलें जालें. तितलें बरें तें पळोवच्या बदलाक वायलो खंय हें घाल लोणचें तें दाखयलें आडो कितली लोणचें घालें एके दीस एक काणें म्हणल्याक अशें करून व्हडल्यान गेलो खंय. आनी थंय पळय तुवें वस्तूर आनी पुरो इस्त्री करून आनी पुरो बरें करून दवरलां. हांवें बेड्डाक नवीन हांवें तातान शिवलां पळय आमच्या बेड जालें. एका सेकुंडान पळोवंक जाता की ताणें आतान केल्लीं सबीत फुलां आनी पुरो केल्यान तांच्या बेडरुमाच्या कटाना वयता म्हणून बसून. आनी फ्री टायमार यें कामाक येता टिचर थंय क्राफ्ट टिचर सांगता बसून शिकोवन खलीं सबीत पिक्चरां केल्यान मोगाची. जालें आनी भायर येवन बसून कुट्टी ताका अशें अर्द्याचो गुडू कुट्टी ताका अशें कुट्टी नायका त्या तकलेक कुट्टी ताका कुट्टिल्यार एका बाब तें फातयेचें बरें हाका डावटूच करूं ना. सगळो दीस कुट थंय आसल्या दुबाय आसल्या कुट्टी ताव हांगा तावन आसचें ताजे थंत आनी म्हणत जिवनांतल्या बरी कोर्स हांगा आनी जिवता जळात हें ओपन करतना मोबायल ओपन करतना कशें बगात ताका कशें बगात रोडोन कांगाल जावन गेलां भुरग्यां. कितलें बरें भुरग्यां तें रोडोन कांगाल जावन गेलां. आनी तशें कांगाल जाल्यार म्हजे कडेन एक सूत्र आसा तें सूत्र सांगता तें कांगाल एका सेकुंडान काडटा हांव. म्हजे कडेन देवान म्हाका कृपा दिल्या. हांव बायबलांत ती 2 उतरां सांगता आनी 5 मिनटां म्हाका उलोवंक सोडा. तुमच्या भुरग्यां मागीर कांगाल जाय जाल्यार पळया तें ताच्या पांयांत सोम्या सांगता कशें रोवता पळया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. सांत पावलाच्या जिणेंत जाल्यार घडी सांगता मागीर ती पळय ताका पळय कशें रावतात पळय ताका सोडनात ता सांगतात रावतात कशीं पळय तो कालें जाल्यार करून दी पळय आनी ते कशीं रावतात पळय आमची भुरगीं. तुमी येवटेन धाडा म्हजे थंयच्यान थळ्यांक 5 मिनटां सांत पावलीचे घडीत सांगता म्हाका दोळ्यान दुख आयिल्लें तक्षण बरोवचें कोणा सांगाचें गे म्हणून. सांत पावलाचे जिणेचे घडी सांगता सोमी ताका काल सांगता तें सांगता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया. आतां पयिल्लें खालें बऱ्या खाजार जिणेचें लक्षण खालें तुवें विश्वासी जायचें, तुवें विश्वासी जायचें. आतां तुका एक आतां रितीरीक येता तुज्या सांगातात येता तुज्या सांगात येता बरें फ्रेंड एक जायचें तुका. सोबीन बायक कार्मीन बाई जायचें तेन्ना सोबीन बाय कार्मीन बाय तें ही म्हजी फातयेणीचें म्हूण तुवें खालें पुरो सांगचें न्ही तिचे कडेन. पुरो सांगचे पयलें तिचे कडेन खालें आसाचें ती विश्वासी जायचें, तिजी विश्वासी जायचें. हें सोदून काडून तुमी फ्रेंडशीप करीचें. विश्वासी जायचें, विश्वासी जायचें तिणें. आनी तुवें विश्वासी तुकडे देखून विश्वासी जाल्यार तूं गुंडायच्यो तुमच्या कुटुंबाच्यो संगती तिचे कडेन सांग तुवें बँकांत घाल्ल्या पयशे बरी कोणा काडूंक जाता ते तुवें काडीचे कळ्ळें गे. तिचें काळीज बँकांत एक आसचो कालें लॉकार आल्या बरी हेवटेन जाल्यार तें काडूंक जायना की तुजे कडेन जायचें मागीर. तली बरी म्हूण शांत पूण विश्वास आसा की पळया. आनी ताचे कडेन सांगलें ताणें थंय सांगलें हांगा म्हजे कडच्यान येनाकात तुका कोणें सांगलें सांगूं तुवें परिक्षा केल्या की ताचे विश्वासी की म्हणून. विश्वासी जा पयशे दिले येवना आनी तुमी हांवें मागाचें देंबी घालना दिवच्या पयलें विश्वासी गी पळया विश्वासी गी.
देखून काजारी जिनियंत बायल विश्वासिकी न्ही तूं पयलें विश्वासिकी पळय तशेंच पतीनेन हांव विश्वासिकी म्हूण हांव विश्वासी जाल्यार म्हजें काजाराची जिणी परसळटा परसळटा देव पळय सदांच विश्वासी विश्वासी मोग तसो म्हणून कसो तो सकाळीं पळय They are new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. और एक दिसा तो जीव ताजा ताजा तुझो मोग ग्रेट तुझें विश्वासीपण महान तुझें विश्वासीपण सोम्या हे देवा म्हज्या पळया ते कंतार म्हणटाना म्हाका बरें जावचें कंतार म्हळ्यार किर्तान तें प्रेज द लॉर्ड केदाळे विश्वासी हांव पडल्यारय तो विश्वासी हांव कृपेन भरल्यारय विश्वासी पातकान पडल्यारय तो विश्वासी हांवें पाताक सोंता चर्चीन हेजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून जी लग्ना जिवितांत फस्ट जावन सकाळीं म्हळ्यार विश्वासीपण मुणयांच्या ग्रंथांत आयकया मुणयांच्या ग्रंथांत इष्ट तो मुनी- केदनाय इष्ट प्रेज द लॉर्ड इश्ट केदनाय मुणयांच्या ग्रंथांत अध्याय 17 श्लोक 17 वाच्या इष्ट तो केदनाय इष्ट कश्टान भाग घेवचे खातीर भावाचो जल्म जाता आळे आळे इश्ट तो केदाळा इश्ट कश्टांत भावाचो एक नवो जल्म मारल्या बरी तुका एक भाव जल्म मारल्या बरी भाव नातल्यार बहिणीचें म्हळ्यार गत पळय खंय येताना सकास आय सांगात आसाय भद्रते दिवंक कोणी आसाय ताची आशा पूर्ण करून भाव आसाय पळया एक भाव असल्यार कल सपोर्ट पळया बरो भाव असल्यार देखून एक इश्ट मेळ्ळ्यार तुका भाव आसल्या बरी हांव तुज्या काळजाची पुरा वजान ताचेर घालयत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया 18 20 आणि 4 थोडे इष्ट नासाची वाट दाखयतात आमचे थोडे इश्टात आमकां नाश करचे पयशे काडूनचे पियवणे शिकोवचे वटला करचे आनी घरांत हांव बायले दिवचो टायम काडून ताच्या सांगात रावचे इश्टान आनी आमकां भोंवडोवचे थंय हांगा भोंवडोवचे नाका जाल्यार उलोवन टायमपास करचो घरा हांगा बायलेक भुरग्यांक टायम ना तुका इश्ट खंय इश्ट पूण दुसरे थोडे एका भावा प्रास लागशिले थोडे इश्टात जीव दिवचे वय इश्टात हांव एकलो म्हणलो आरे बाबा तुका हांवें पळयलो दोग ते इश्टा सांगात हांव मीस जावन येताना तूं तें रुकामणां बसोन आलोय तूं गे तुज्या बापाय म्हाका बारी लागी तूं गे वय फादर म्हाका ते एक जण इश्टात आनी कशें तूं बसलोय ना फादर 7:30 तुमी पळयलां कोणा फादर म्हाका 7:30 फादर वय गे 7 पयलें पळयलां फादर कित्याक म्हळ्यार 7 जाताना म्हाका ते रावंक सोडनात वच घरा तूं काजार जालाय म्हण धाडटात खंय पळया ते बरे इश्ट गे पाड इश्ट बरें कशें कळ्ळें तुमकां बरें इश्ट म्हणून 7 जाताना घरा वचू आनी बायले कोत्ता 7 2 मिनटां आसतना तो भितर येता म्हणून म्हाका इतली खुशी जाली की त्या इश्टांक पळयचें म्हळ्यार हांवें ते इश्ट आयल्या क्षणां तांकां पटलून धरलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द वय ते कळ्ळे इश्ट ते बरे इश्ट की पाड इश्ट बरें ते बरें करचे उरले नाश करचे इश्ट पियेवण्याक ताका हाका पळया तशें कळ्ळें गे तशें वय फ्रेंडशीप वय एकच तुजी फ्रेंडशीप उब जाता या मरता केदाळ उब जावची फ्रेंड तुका बरे फ्रेंड्स केदाळ मेळचे हले प्रभा घेवन बरें केदाळा तुज्या सुखाच्या दिसांनी गे या कश्टाच्या वेळार कश्टांच्या पयशे आसतना गे पयशे नासल्या वेळार पयशे नातले कंडाबटे पयशे तुजेडे जमा केल्ल्या वेळार गी या तुवें वगडयल्या वेळार नश्ट जाल्ल्या वेळार त्या दाळा जर तरी इश्ट तुका सपोर्ट दी जाल्यार तो इश्ट बरो इश्ट गी वायट इश्ट बरो बरो इश्ट प्रेज द लॉर्ड Praise हालेलुया Hallelujah. हालेलुया आतां बरो इश्ट कोण म्हूण कळलो गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया तशेंच मोगाच्यानो फ्रेंडशीप आमी वय फ्रेंडशीप जावन ती केदाळ म्हळ्यार कश्टां वेळार कोणी एकलो आसा जाल्यार ती बरे इश्ट वय देखून आमी इश्टागात बरी चलता केदाळा गुड टायम्स म्हाका बरे पयशे आसल्या वेळार आनी म्हजे कडेन बरो दुडू आसल्या वेळार बस्तू इश्ट आसात पूण म्हजे लागीं कांय नासल्या वेळार बरे आसले मनीस म्हज्या सांगात रावती जाल्यार
तले इश्ट काले ते इश्ट बरें बरे इश्ट तले आमी वगडेचे की दोन खाण्याचे दोन खाण्याचे प्रेज द लॉर्ड Praise कश्टा the दिसांनी हार्ड टायम ब्रेक करिनात इश्टाकाच ब्रेक करनात मोगाण म्हज्या लागीं येतात ते महान इश्ट ते कश्टा दिसांनी इश्ट उरल्यार ते व्हडले महान इश्ट म्हज्या कामणातल्या वेळार रिणार आसतना घर बांदून लॉस जाल्ल्या वेळार बिझनस का लॉस जाल्ल्या वेळार म्हजे थोडे इश्ट सपोर्ट करणं फुलगी फुलाची पाकली घे म्हाका दिल्यार म्हाका सपोर्ट केल्यार ते घेवन ती इश्ट प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. वय आतां दुसरें हांवें सांगलें 4 टायरां एक टायर जालें दुसरें टायर जावन आसा इश्टागतीचें स्ट्रॉंग खांबो बुनयाद जावन आसा ताणें आनेकल्यान विश्वासी आसाचे पयल्यान सांगलें हांवें विश्वासी जायचें म्हणून आतां आनेक इश्टांनी आमी आतां सांगाता मेळोवन काजार आतां सांगाता काजार जालें हांव ताणें म्हाका बाणावचें न्ही खाणा वांगे बांदचें न्ही आनेकल्यान ताणेंय म्हजे कडेन एकामेका विश्वासी रावचे प्रेज द लॉर्ड Praise Praise the Lord. the Lord. Praise the Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या एका फ्रेंडाच्या भुरग्यान आमकां सैरीं पडटात ती म्हजो क्लोज फ्रेंड तो आमकां सैरीं पडटात ती ताच्या दुये एकल्याडे काजर जालें आनी काजर जाल्या उपरांत ताणें पियोवणें सुरू केलें आनी पियोवणें सुरू केल्या उपरांत सडावत पियोवण्याच्या मनशांक आनी एक पाठसोयी आसा अविश्वासीपणाची पाठसोयी पियेल्या वेळार ते खाले करतात मुगुतना दादले मनीस ती सोय आसता सडावत हांवें पळयल्ल्या प्रमाणे कठीण पियोवण आसल्यार मागीर 4 o'clock म्हजो इश्ट आयलो आनी म्हणालो खालें म्हळ्यार वय तो आयलो फादर हांव ताका मग गाण पळयता फादर ते म्हणटा फादर म्हजे कडेन पयल्या दिसा येवन आवय बापय पूत येवन सांगून गेली पूत कितलो बरो आहा लक्षण असो तुमी पळयला लागून वळे थंय बसून आलो एक दोन शुक्रारां पयलें बारी लक्षण असो बरो आसलो आनी फादर ताका बरें करून पळयता फादर ती सांगतात फादराबाणी येस म्हळ्यार आमी जाता अरे हांव फादराबाणी कोणी काजरा येस हांवें काल येस म्हणचें ना तुमी येस म्हणाचे फादर तुमी येस म्हळ्यार आमी जाता तो जाता फादर नासल्यार जायना खंय तें म्हजे कडेन फादर हांव ताका बरें पळयता फादर प्रमाण करता म्हजो आतवण न्हू अशें दवरून हांव तुमकां फरमान करता ताका बरें करून पळयता म्हळ्यार खालें बरें करून पळयता फादर आय विल बी गूड टू हर आय विल बी फेथफूल टू हर हांव बरें करून पळयता वो इंजिनियर दुबाय आसा ताका बरें करून पळयता म्हणून आनी दुसरे दिसा ती आयली आनी म्हळें ना म्हाका फादर एकल्याच तुलेजें म्हणालें मागीर ते एकल्यान आयलें फादर म्हजी आशा खालें म्हळ्यार मम्मीन म्हाका सांग तुमच्या विशयां सांगलें हांव शर्मा आनी तुमचो ऑनलायन शर्मा आयकता हांव युट्यूबार आयकता मँगलोर कॅपेजीन म्हूण घालता युट्यूबाचेर मँगलोर कॅपेजीन म्हूण तुमचे शर्मा आयकता म्हाका बगलें हांवें कोणा कडेन काजर दिलें फादराबाणीक म्हाका येस म्हूण सांगाचें म्हूण आळवो पळयलो जाता म्हळ्यार ताचेर कडेन सांगलां म्हाका तो लायका तुमी येस म्हूण सांगल्यार म्हणून हांवें चेरक्याक आपयलें आनी बसोवन विचारलें आनी म्हणून म्हजो बापय आनी पियोवन असो म्हजो बापय कठीण पियोवन असो पूण हांव पियेना बट आज मसोर हांव पियोना आनी पुरो चोरको म्हाका बरो म्हूण कळ्ळो सक्कडी म्हूण कळ्ळो बरो म्हूण कळ्ळो पूण म्हज्या मतींत एक गेलें खालें म्हळ्यार हे कठीण पियोवनाचे मनीस आसात पळय तांच्या भुरग्यांच्या आंगांत रक्तांत एक जीन येता जिन्स आमचें जिवान कंट्रोल करचें त्या जिन्सांनी जिन्स RD4 म्हणलो एक जिन्स भितर येता ज्या चेड्याच्या आंगान ते आसा नेम कठीण पियेतलो आवयक मारतालो की गुद्द घालतलो मारतालो आनी तुका आमकां मस्त कश्ट येयलां हांवें डॅडी बरी जावणू जो म्हणून हांवें अशें उड्डा फाटी करून हांव पियेनासता येदो म्हणून पळय पूण आतां ते जिना तो केदाळ वयर पडोवन वय बाटलीगार जाता म्हणून येवन चेडूं भांगारा बरें त्या आवय बापायन इतल्या मोगान वाडयलां तसो बापय पियेना आवय पियेना आवयक खोबरो लोवची सोय ना तें जीन आनी परिचय ताचे चेडवान ना आनी हेल्पींग नेचर आनी जेजूचे गूण चेडवाच्या काळजान चुरी बेना तें तशें अशें म्हळ्यार बेंत ना म्हाका बेनातलें म्हळ्यार बारी देवाचें मात हें बें आसाचें तशें बें आसूं नजो तशाचें बें आसूं नजो चेडवा कोणाचें बेना पाद्र पिरियड कोणाचें बेना एकल्याचें मात बें कोणाचें देवाचें मात ताचें जावन पयस केल्यार कली गत कोणा देखून ताचें म्हाका ताचे बरोबर हांवें शिकलां कोणाचें बेंत ना कोणाचें बेना मरणाचें बेना फिलिपेकारान बरयल्या पत्रान सांगता तो 12व्या श्लोका उपरांत सांगता दुसरो अध्याय 12व्या श्लोका उपरांत सांगता मागीर घरोशन वाचया हांव जियेल्यार
ताची मायमा गावंक ताची वळख लोकां दिवंक मेल्यार ताका अर्घ आनी वगळाप दिवंक ताच्या पांय तळा बसोवन देखून मेल्यार कितें जिवाला कितें ताचे फसत म्हणून प्रेज द लॉर्ड देखून तो अशें म्हणटा वो अशें म्हणटा तशें म्हणटा अशें म्हणटा ताणें अशें म्हणलें आणी अशें म्हणलें हांव सुरूच हांव ताका बिंडी सोलांक घालना तो ताच्या बातका तो उलयता आनी तोच ताणें गुंतल्या पासून तोच तुम कळोवन मरता सर्वनाश जाता म्हाका कांय कोणाची कॅर्त ना हांव खेळ दवडलो मनीस जाल्यार जावं न्ही ताका इतलें बिंडी सोलांचें दिना कोणी मागण्याचो प्रामाणीक बरो पाद्राबा जाल्यार ताका हांव मस्तू मान दिता आनी ताचे खातीर मागता हांव जाल्यार काठांची आनी काट कोण म्हाका कळ्ळो ताका हांव कॅर्त करना कोण जाल्यार जावन तो ल्हान उद्द्यात हांव व्हडलो जाल्यार जावं न्ही हांव क्यार करचो मनीस न्ही एकच बें म्हाका खालें कोणा भियेना हांव कोणाकच बिये म्हणलें ना म्हाका येताना संवसार येता ही आण नेनात येताना ते व्हरनात मागीर भिवच्या खाल्याक एक खालें म्हूण सांगलें म्हळ्यार आमकां मेल्यार कोणी म्हणजे पोंडान घालतात भाजून खायनात कोणी मनीस येना जाल्यार हांवें बरें केलां वय जाल्यार देवाचो एक आंज येवन थंय म्हाका कालें खर्चे आलें प्रकरण चलता एक कोंत अर्द्यार घालून म्हण येतलो तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय हांवें मोग केलो एक बायबल म्हजो वांजेल म्हज्या हृदयार दवरल्या पुरो वय चेन ना रिंग ना म्हाका आनी कांय ना आनी कांय ना एक हांवें मागण्याचें म्हजें कोंत कळनासतना तेर्स म्हणटा हांव वय तितलें कश्ट जाल्यार एक कोंत कोणें पळयल्यार काडनातल्या पुरो गळ्यांत हांव आनी एक लोभ घालना जे घालचें म्हणना म्हाका लोभाची तितली आशा आनी पुराना बौतीज मेळ्ळा पुरो म्हाका म्हजी आशा बौतीजम देवाचें बाळ जाल्लें तातूं लोभ घाल्ल्यान देवाचें बाळ जावना कितले लोभ घाल्ले देवाचें बाळ न्ही म्हणना देवा मुखार कोण जाणा तली जिणी जियेन आसतना देखून पाद्राप जाल्लें ह्या जाग जाल्लें हांव महान म्हणचीन दिना देखून हांवें सुपिरियर सांगलां म्हजे कोले सिल्वर जिबली गोल्डन जिबली आनी परत खाय्या कर नजो बावतीज मेळ्ळो दीस ताय सावन देवाचें बाळ ससना देवाचें बाळ म्हाका बावतीज मेळ्ळें ती एक बाग जेजूची वळख मेळ्ळी ताचे प्राण हें पुरा काम करून देवान दिलो एक अवकाश तितल्यान लोभ हें पाद्र्याब तें पुरा हें एक मिसांव करूंक एक वाट तितली तें व्हडलें न्ही म्हाका व्हडलें न्ही न्ही म्हाका व्हडलें बावतीज म्हजो बावतीज मेळ्ळो देवाचें बाळ जाल्यार तातूं तुमी म्हाका म्हणा देखून म्हजी एक फोटो सिल्वर जुबलीचे फोटो घाली हांव म्हजे इश्ट आयिल्ले सांगून आनी पुरा हांवें सांगलें तुमची घरा म्हजी म्हणी घाल्यार पळया पाद्राप जाल्लें सेवा करूंक मुखेली जावचे सेवा करूंक तांचो घालें एडवर्टायजमेंट करूंक सेवा केल्ल्या फोटो खंय फोटो गोल्डन जिबली खंय कर्म तशें कळ्ळें गे देखून एकामेका वय पळयचें आनी जेम्स म्हणटा दुसरो अध्याय जेम्स जाकोबाच्या पत्रांत दुसरो अध्याय 20 आनी 3 अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या बावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतार ताचें थंय पूर्ण जालें वय आतां वय मोगाच्यानो हें अशें देखून आमी फेथफूल जाल्ल्या तक्षणा बैले खाले मेळटा बायलेक एक तिची आशा एकच आशा बाल मनशांची एकूच आशा खंय हांवें कितल्या जाणांक विचारल्या तांणी एकच आशा खाले म्हळ्यार भद्रती आळे पोरपळे तिचो आवय बापूय भाव भयण्यान पुरायल्यांत हांव आयलो आनी हाणें फोन व्हरूं ना वो मार्केट येता म्हूण गेला फोन व्हरूं ना फोन हांगासून गेला तो आनी गेला आनी हिणें सांगलां आवय बापूय येतात म्हणून सांगलां आनी ही थांबडी जाली आमी गेल्ल्या घरा तिच्या आवय बापायन आयल्यान आमी येच्या न्ही ते येताना उदक पिवंक जाय जाल्यार उदक एक आनी तिच्या घरा गेल्या आनी घरा येताना ही थांबडी जाल्या लोक येवन म्हजेर सांगता काल खंयचें बदल म्हण काल तूं एक नमून दिसताय वो आतां आवय बापाय आयलो हांवें सांगलां येतात म्हणून तो सकाळींत गेला आतां 11 जाली आनी हाडूं ना हांवें कुंकडाचें मांस हाडून सांगलां आनी कुंकडाचें मांस हाडटा गी खाई हाडनासतना येता पद थोडे पिटी म्हणून आळे तिका भद्रती आनीक घरा गेल्या तो गेला ना म्हजो नवरो येता बा जाता 10 वरां 10:30 येताना शेतकां हाडून येता मागीर इल्लेशें बकऱ्याचें मांस हाडून येता आज बुधवारा ताका बुधवारा ताणें शेतकां हाडचीं नातल्या काणे हाडची न्हंयची मातशी कली हाडटा आनी न्हंयची मातशी आनी घाले हाडटा बकऱ्या मांस हाडटा मंगळारा दीस काले हाडटा मंगळारा दीस दुकरा मांस हाडटा आनी सोमारा दीस काले हाडटा सोमारा दीस आयताराचें उण करूंक सांगता आनी कली मातशी हाडून येता आळे कली भद्र पळय करेक्ट तिका फातयेनी आसा करता म्हणून न्हवऱ्यान म्हाका आपण व्हरता म्हणा आपण व्हरतात फातयेनी पळया फातयेन भद्रती पळया ही काणी एकल्याक भद्रती आहा गी
ना ती सगळी आंगांत कोरोजू येणे कोरोजू गोमठातीं कोरोज आनी पुरा फाटल्यान आनी पुरा कळ्ळें गे तशें देखून कित्याक म्हळ्यार भद्रती ना एका स्त्रियेन न्हवऱ्याता न्हू भांगार आनी पुरा नाका भांगार आनी खालें म्हळ्यार तांकां मरतना घालूंक न्ही भांगार खालें म्हळ्यार कश्टा दिसांनी न्हवऱ्या दिवंक तें तांकां तशें खंयची बायल खऱ्या म्हणी काडटी ना काडटा दिता पातयेन असो न्हवरो जाल्यार भद्रती करता तो म्हणली भद्रती म्हाका बरें आतां तिका हांव बरो फाटां केल्ले म्हणली भद्रती ना तिका गॅरंटी ना तिका भद्रती सेक्युरिटी ना तिका इस्काला वसान म्हूण वो केदाळ सांबाळ जावन अशें कर इस्काला येता तिका फाटां करचें करना हांव बरी एक टिचर जावन कितलो तें काम करता की देव जावना फादर म्हणाले हांव टिचर जावन कंप्लीट करता म्हणलें भद्रती ना तिका वो याण म्हणल्यार करता घरा पिवंडो भद्रती ना व्हडलो अहंकारी अधिकार भुरग्यांक बरें शिकयता म्हणलें भद्रती ना पळया तशें देखून बाल मनशां भद्रती जाय शेरक्यांक खान जायचें दादल्या मनशांक खालें जायचें सांगा पळया दादल्या मनशांक एकलो म्हणालो हांव आनी पात्राप गेल्ले ताका न्हीद पडना खंय मागीर माणके पायार जावन तोंडार उडटात खंय न्हीद लक्षणां तूं वोल घाल्यार फातर माणके येतात आनी म्हज्या पायार जावन तोंडार उडटात खंय हांव विचारलें तोंडार जावन पांयांक उडटात उडानात खंय फाटी उडानात खंय मुखार तुमचे माणके कशे उडटात पोटा वयल्यान आड उडटात की या पांय जावन मांड्याक तुमी माणके येना ते खंय एक माणको ताका जण्याला दिसलो मागीर आमी कळ्ळें हें माणक्याचें न्हीद न्ही ना ताणें माट केलो आनी तो जागो आमी तांकां जायलो आमी काणयलो म्हणून मागीर आमी मागणें केलें मागणें अराधन केलें एक चिमटी आमकां संख्येत वायट सक्तीचो येवना आमकां एक 100 विशय येतात वायट तुमचे घरा माट केला तुमी रडटाना आमी मागण्यार जेजूच्या पांयां थडयता अराधन करता माराधन करून पळयता 100 संगती तांत पुरा नेगेटीव जाल्यार आतां कॅन्सर जाल्ल्या क्षणां ते तुमच्या काल्यां करतात तुमकां वय ते देखून ते टेस्ट करून पळयतात आंगाचे कुडको खाण ताका काले म्हणटात ते कुडको खाण धाडटात पळय काले म्हणटा ताका बायोप्सी म्हळ्यार एक अशें इंजेक्शना भितर एक ल्हान एक मिशिनां तांदूळाचे टक्कर भितरले कुडको त्या येदोळे फळां येयला पळय फळाचो कुडको येवनेचें तातूंत मागीर रिपोर्ट येता इट इज अ बेनायन म्हळ्यार बरो म्हूण बरें मास तें म्हूण बरें मास आयला ते खातान काडल्या जालें एक्स्ट्रा आयलें मेलायन म्हळ्यार मेलायन म्हळ्यार गेलें म्हणून कॅन्सर म्हणून मेलिशियस कालें तें मेलायनंट वय तशें कळ्ळें गे मेलिग्नंट कालें म्हणटा ताका वय तशें देखून उडास्तोरा देखून ताका बदलताय आका खाली गेलें आमी परीक्षांनी पुरा केली माणके वैगी पळयले ना माणके कोण 2 माणके उडटात खंय हेणें सांगता 2 माणके कले माणके ते माणके कोण म्हळ्यार 2 जाण पूत ते खंय आसात पूत आतां आयका सोमायका हें तुमी कोरनुजो म्हूण सांगता तुमकां 2 जाण पुतात खंय आसात ते व्हडलो गेलो ऑस्ट्रेलिया मागीर धाकट्या व्हरून गेलो ऑस्ट्रेलिया आतां खंय आन ते दोग थंय ही दोगां हांगा आनी तांणी फोन करचें कोणाक दोगा पुतांनी कोणा फोन करचें आवय फोन करचें आनी बरें उलयली मामी ही उलयली मुटलींक गेल्यांत आनी मुटल्यांक काली गेलें मुटल्यांक हाचे खारेणां चटणी केल्या आनी खाली गेलें पुरा उलयली केल्लें परत सांगलें आयचे कडेन असली तुवें खालें केलें रे पुता आनी खंय गेलें पुता तुवें कोण असली गेली पर मोदोर नायली रे पुता ते म्हणाली म्हणून तो एक क्लास आपणे ताचे कडेन मागीर हें फोन दवरलें आनी केदाळ सकाळीं फोन आयिल्लें हाचे न्हवऱ्याक केदाळ सांगलें पुताचें फोन आयिल्लें बरो आसा खंय तुका विचारलां विचार पडला आतां भायर गेल्लो कोण दुबाय गेल्लो कोण बापय ते वतान जोडून आयिल्लो कोण बापय पयशे धाडिल्ले कोणें बापायन हांगा घर बांदिल्लें कोणें बापायन ह्या कुकुरांचे इस्कालाचे ट्युशनाचे फीज बांदिल्ले कोणें बापायन इंजिनियरींग कॉलेजीचे बांदिल्ले कोणें बापायन आनी भायर धाडूंक पासपोर्ट काड पयशे दिले कोणें बापायन भायर धाडूंक पयशे बांदिल्ले कोणें एजंटाक आनी बापायन सक्कडी केल्लें बापायन तुवें इतलें रांदून घाल्लें मात आतां पुरा तुजे कडचें त्या बापायक तूं एक चूर मान दिता की बापाय आसा म्हणून इतलें खर म्हजे कडेन उलयनात न्ही म्हणून ताका रडोवंक सुरू जाताना पांयान थावन माणको माथ्या उडलो कळ्ळो की म्हाका माणको कोलो म्हणून माणको कोलो कळ्ळो की
आतां तुका पळयताना तूं उलय 1 घंटो उलय नाका म्हणना 1 घंटो तो उलय काल उलोवंक हा तुजी बिंडी सोलां उलय बिंडी सोलां उलय उलयल्या उपरांत डॅडी कडेन उलय म्हणून 5 मिनटां व्हरून दिले तुवें जाप दी म्हाका दिले तुवें मागीर कर या वय तूं डॅडी कडेन उलय म्हण तासो ताळो आयकोनचे बाग ताका नाका नाका गे ताका अशें ना भुरग्यांनी उलयचें म्हणून कोणा खातीर तो करता सकाळी जावन येदोडले तोटांनी केलां ताका हांवें सांगलें घाल वोवय शेण वोवय माथ्यार वोवय शेण घाल तुवें शेण तें शेण व्हरून घाल कर तोटांनी कर कर भुरग्यांक कोणा करताय तें कोणा करताय वोवयता हाचेर इतलें केलां व्हडलें घर बांदलां इतले गी लाख बँकांत आहात येदोडलो जागो कोण येला आतां माडी लायल्या त्या 2 जाणांकय दावे उदक इशिल्लें घराच्या इशिल्लें धाकट्याक खंय घराचे उजो व्हडलो कुसो व्हडल्या पुताक खंय ते कोण हाड उलयतात आवय कडेन मात फोन कर म्हळें तिचे कडेन दिसा फोन केलें गुड मॉर्निंग फादर हॅलो फादर मम्मी वॉज टेलिंग अबाउट यू फादर शी टोल्ड दॅट यू आर कमिंग प्रे फॉर मी फादर प्रमोशन गेट लॉस्ट विथ युअर प्रमोशन फेलो गेट लॉस्ट विथ डू यू थिंक दॅट आय कम हियर टू मेक ओनली फॉर देअर एज अ प्रीस्ट टू प्रे फॉर युअर प्रमोशन फर्स्ट हॅव इमोशन म्हळें फर्स्ट हॅव इमोशन टू युअर टुवर्ड्स युअर फादर इमोशन म्हळ्यार फिलिंगां इल्लो मोग पयलें तुज्या प्रमोशन न्ही रे पयलें इमोशन बापाय कडेन उलयनासतना कितलीं वर्सां जालीं सांग म्हाका सांग फोन करून उलयलें फीज बांदिल्लें कोणें तुका इस्काला घाल्लें कोणें इंजिनियरींग दिलें कोणें सांग डॅडी तर उलयता सॉरी फादर हांव उलयतां आतां तूं म्हज्या मुखार उलय डॅडी कडेन दिलें बरो मस्त उलय गण उलय आवय कडेन म्हळ्यार चटणी गिटणी आवय कडेन उलय ताचे कडेन तिचे कडेन मामी कडेन उलय पिडेन पळा मामी कडेन उलयतालो उलय रे पुता म्हाका तोंदे ना रे डॅडी कडेन 5 मिनटां उलय जेवता आतां वाच पळोव रावता 5 मिनटां आख्खा उलोवंक तयार चेड्याक डाडा म्हाका आतां काडा म्हळ्यार हांवें ताचे रुपण्यान दिसता हाचेर आतां नवें आयला मोबायलाचेर तुमच्या डायल्या म्हाका इल्लें दाखय बरें दिसता तांची फोटो आनी पुरो पडटा उलयतना पुरो काले म्हणटा ताका आं कायप गे आमकां कायप म्हळ्यार कडी मात कायपार उलोवंक जाता कायपार व्हडली म्हाका आतां कायपूच जायचें अशें उलोवंक जायना वय तशें कळ्ळें गे आं तशें आतां बापाडे उलयल्या उपरांत आतां बरें न्हिदता आतां कांय ना इतलो बागुल्लो 3-4 म्हयने न्हीद नासतना ताका चिंता पयलें भुरगे भायर गेले म्हजे कडेन उलयनात म्हजे कडेनात बायलेन सांगलें पुरो गे ताणें उलयचें तुजें काम तें डॅडी कडेन उलय म्हणचें चरके जाल्ल्यान तें बरें ताका आवयक अटॅचमेंट बरें तें बारी बरें आवयन जितलो मोग केलो तितलें बरें आहात तें माणसुगेन बऱ्या कामार बरें शिकून वयर आयल्यात शिकता ती बरी मनीस ती पण यांतूय सोलवण उजो तिणें हें कळाचें बापाय आसा म्हणून देखून ती बरी जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां सांपेदूरच्या पत्रांत सांपेदूरच्या पहिल्या पत्रांत 3रो अध्याय 1 आनी 2 वाचा तुम्ही बायलांनी तुमच्या घोवाक विधेय जायजे अशें तांचे मदले कोणी सुवार्ता सतमानिनात जाल्यार उतरां विणेंस आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्त भिरांतीची साल पळोवन ते मन बदलतले खले खोटे मनीस जाल्यार बाल मनशाची साल पळोवन कितले धरले म्हणून रडल्यात सिल्वर जिबलेक आनी दुखांक गेल्ल्या क्षणां हांवें म्हज्या हातान पुसची त्या दुखांचेर रस्तो फावार आनी हातान दुसरो कसलो फावार ना ती दुखां पुसताय पळय तांणी बायलेच्या विशयान सांगली दुखां हांवें पुसची न्ही तांच वचचो फावार तुमकां गोत्तू ना गूण करूंक आमकां गूण करूंक तकले रात धरूंक काही फावार नासतना कारें दवरचें थोडे फावटी पवली आहा पळय ती पवली दवरल्यार जाता म्हज्या हातान खाय ना ही दुखां पुसूंक मेळाचें कॅन्सर पेशंटांची दुखां पळोवंक आनी बायलेन म्हाका अशें पळयलें मोग केलो म्हणून तलीन दुखां पुसली हांव बायलेक अशें पळोवंक ती दुखां पुसूंक मेळाचें आनी प्राण करतना तुवें तांचे तकले हातान दवरचें तुज्या हाताचेर प्राण करचें तान तूं आसचें बळ फावार दुसऱ्या खंयच्यान दिना वरल्यान बेश्ट्यान दवरल्यान खाल्यां पवली दवरल्या ताच्याक बरी थोडे फावटी हात दवरच्या बदला कॅन्सर पेशंटांची दुखां पुसीचें पोरयेक हांगा आयली बायल म्हण हिंदुवांची म्हणटा हांव एड्स पेशंट म्हणटा म्हजे दोनूय हात तिच्या माथ्यार दवरल्या तितल्या ಭಕ್ತಿನ ಯೇಸು ಸಮೇತ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಏನು ಆಗಬಾರ್ದು ಗುರುಗಳೇ
खंय गेल्ले खंय भायर येता भायर गेल्ले खंय एका रुमान दवरले खंय काम जर नाळे तಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೇವೆ म्हळ्यार खंय आनी राती 2 जण मनीस येवन नाका जाल्ल्यान खंय गेल्या रुमान दवरून हांगा तावन धाडटात आमी आमच्या चेडवांक दिंबी घाल मागा ती गेल्ल्या दिसात घडये तावन तुमी मागणा जाल्यार म्हजेर सांगा थोडी सांगता म्हजी बायल गेली हांव दिंबी घाल मागता तांचो मान काडनातल्या बरी थंय ती सांगता कोण गेल्ले खंय आनी एक क्रिस्तांव ताकाय जाला म्हणटा ती आनी थंय जावन तिका तेंकां जाताना मागीर बारीक बारीक जावन आयली मागीर ती काम करूं जावना आनी ते रगत काडून पडटाना एड्स जाता म्हणून खंगाल जावन रडली आनी काल करूंक जाता म्हजो जेजू सोण घालना हांव जेजूचेर नंबिके देना गे पूण आयल्यांक उलयता पळयला म्हणून देखून आमच्या भुरग्यांक धाडटा ओट्टूक धाडटा ओट्टूक धाडटा मागण्यांक कर न्हू तितलें गरजेचें तशें देखून मोगाच्यान आनी एक जालें म्हळ्यार स्त्रियांक ते वय 4 विशयचे स्त्रियो आश येतात आनी 3 म्हणटा सांगता स्त्रियांक 4 गूण ती आश येतात स्त्रियांनी एक हांवें सांगलें भद्रती जायचे भद्रती देवान म्हाका रस्त्यान बरी टिचर जावंक दादले म्हणून म्हज्या दादल्यान म्हाका खाली भद्रती दिचे बरी टिचर जावंक हांवें हर एका टिचरीक हांवें बरी टिचर जायचे हर एका नर्साक हॉस्पिटलांत हांवें बरें नर्स जायचे म्हणून वो किरी कर न्हू ताची मंडो खाई जाल्यार थंय ताका न्हीद येता जाल्यार ताणें काम करचें कशें न्ही बेड्डा कडेन बरें नर्स जावचें कशें बरी टिचर जावचें कशें बरी आवय जावचें कशें या म्हणल्यार फोंडार उलोवन ताचो मंडो खाता बेश्टें तरी दुबावन तिका लगट काडटा जाल्यार ताणें बरें जावचें कशें देखून ताणें भद्रती दिजे पयलें मागीर स्त्रियांक तांच्यो दुसरी गरज जावन आसा स्त्रियांनी आचेवचें कालें म्हळ्यार न्हवऱ्यान उक्त्यान सांगचें ताचे कडेन आळे बा तूं अशें करताय सोमाणी आळे बा तूं अशें तुज्या घरा येता सोमाणी ताच्या बदलाक मांय कडेन सांगचें आनी ताच्या भयणी कडेन सांगचें तांचें जावन आयकताना हे देवा ताका जाता गी इस्काला कडेन ते कोणा कडेन उलोवन आसा म्हणून ताच्या भयणी कडेन सांगलां हाचे कडेन सांगू तुज्या बायले कडेन सांगू कितें जाल्लें तुका ताचे कडेन उक्तान उलयचें म्हण ताचें आशें म्हज्या न्हवऱ्यान म्हजे कडेन ओपन मायंडेड जायचें ओपनली सांगाचें म्हजे कडेन ओपन कम्युनिकेशन ओपन सांगाचें वय आनी पोर एकलो तो गोंया मिटिंगाक गेला गोंया हाका गेला फ्रेंड्स आवट भोंवंक गेला वय ताच्या कोलीग आवट आनी हाचे इश्टी ना ता सांगता ताणें आपणें ನೀವು ಬರಲೇಬೇಕು ಮಿಸ್ಟರ್ ಡಿಸೋಜಾ ಬರಲೇಬೇಕು म्हणल्या खातीर दौलावो कंपल्सरी नातले वचोंक याचे आनी पयशे मात दितात ते रावलो खर्च प्रतुवें पळयचे कलिंगे सेमिनार ताणें न्यू बरलेबेक हाचे आनीक काम करचें थंय देखून ताणें आपयल्या खातीर गेला आनी बायले कडेन आमकां कंपल्सरी वसाजेत वय वसाजेत म्हणून कित्याक सांगाचें जालें कित्याक सांग फटी मारून वसाचें जालें ते 4 दीस चड रावला एकाच दिसाचें मिटींग सक्कडी सांगयतालें ताका आनी आमी पुराय येता म्हणून इका आनी एका मात्यान गेल्या आनी एका आनी सांगलें इस्काला कडेन तो ताचे बायल बांदूं हें बँकांत तशें आनी तिणें सांगलें त्या मास्टरान सांगलें ನಿಮ್ಮ ಪತಿ ಹೋಗ್ಲಿಲ್ಲ ते ಗೊತ್ತಾ त्या ಬ್ಯಾಂಕ್ काम करता म्हणून ನಿಮ್ಮ ಪತಿ ಹೋಗ್ಲಿಲ್ಲ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ ನನ್ನ ಮಿಸ್ಸಸ್ ಕೂಡ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ ಅವಳು ಹೇಳಿದ್ದು ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಅಲ್ಲ ಅಂತೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಂತೆ ಹೋಗೋದು ಹಳೆ ಈಗ ರೋಡೋಂಗ್ ಖೈಲೆ ಎಲ್ಲರೂ ಹೋಗ್ಲಿಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಂದಿ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ म्हणून ताच्या मागीर आतां कोण हाडवो सगळो दीस उलयता आनी प्रमाण कळ्ळें पळया सोमांगी ते सोमांगी उक्त्यान उलयचें म्हणून हर एकी आवय बायला आशा येता हें ओपन मायंडेड उक्त्या कर्जान कम्युनिटी संपर्क करचे उलयचें म्हणून आशा तिसऱ्यांक जालें म्हळ्यार एका हर एका बाल मनशान आशोवचें तिसऱ्यांक जालें म्हळ्यार सॉफ्ट अनसेक्शुअल एफेक्शन कळ्ळें गे ताणें जालें म्हळ्यार मोवाळ मोग लैंगिकता नासतलो ताच्या भायर एकली म्हाका म्हणटा ताणें मा म्हणल्या क्षण म्हाका सुरू जालें आंग पुरो जळोन येता ताणें मा म्हणल्या क्षण लैंगिकत तूं खाल्यांत आस मागण्यांत आस आनी खाल्यांत आस ताणें मा म्हणच्या खाल्याक ताच्या तोंडान मा म्हण येना हाच्या खातीर मात्र ह्या बिडक बिजारा खातीर मात मा म्हणचें पळय तांकां तें सड्ड नाका तें बिडक बिजार सड्ड नाका तांकां तुवें तें नातलें मा तूं कशें आय म्हणून कांद्यार उलयताय पळय ताका आशेवचें तांणी बाल मनशांनी हें तांचें तिसरें टायर हें तांचें पंचांग पातोर तें नासतना जर तर तुका ताणें बरें चुडीदार हाडून दिलें ताचें ना तें नासतना तुका चुडीदार हाडून दिलें पोटलून धरलें मा म्हळें मोगान तूं उलयलें दॅट इज अनसेक्शुअल एफेक्शनेट लव एफेक्शनेट
अनसेक्शुअल एफेक्शनेट लव बाल मनशांक हें जाय हें जाल्यार मात्र तांतू तांकां इंट्रस्ट कितलीं बाल मनशां आज म्हजे भयणीक रडटात बिरमोत करगातात म्हाका वळवळ जाता जेजूचे ते कुरीस दोळ्या मुखार येता कुर्सावाट म्हाका आतां जेजू मेल्लो दुसरो दिसाना ते दोळो वळवळसो जेजू त्या स्त्रियांच्या दोळ्यान दिसता कितले जण आकात्त तांणी मा म्हणचें हें जाल्या उपरांत त्या माणशिरें ताका उठ्ठा बसतना सकल घालचें ताका एकांत मणी एनकरेज कर उत्तेजन दिवचें ना एक ताची आशा बगना कितली आमची भयणी रडटात आज येल्या कश्टाच्या मनशाच्या आमचे एकत्त म्हळ्यार तांची हें मात एक हंकार मात ताका मात्र बायल कितलीं जाणां भयणी आज रडोवन करगोणात नीज जावन जेजू वळवळटा त्या दुखांत ते दूख पळय मायक्रो पळयल्यार जेजू कुर्सार प्राण करता वळवळलो पळय शिरोपुरा भायर पडले पळय ताच्यो त्या दुखाच्या थेंब्यांत जेजूची फोटो आसा तातूं कुर्सायताना उमकळ्ळो जेजू निमाणे गड्यो वळवळले पळय तांतवां कित्याक म्हळ्यार काजार जाल्ले आशेल्ले वो मोग मात वो तो सोडलो जाल्यार ना बिरमोत म्हळ्यार बिरमोतीची बिरमोती आनी सोते तांच्या जावन आसा बाल मनशान आशेवच्या न्हवऱ्या चिंती नाका ती भांगाराची चैन तांच्या गळ्यांत उडयल्या क्षणां तुज्या मोगार ना हें सांगिल्लें करचें तुवें सोतेन आनी आशेवच्या घाल्याक म्हण सांगल्यार ताका इगर्जेंत वाचताना आज वाचलें म्हणटाना एक अक्षर मिस्टेक जावन दी तुवें म्हणाचें उत्तेजन तुवें वचून मुखार वाचलें गी तुका मुखेलपणाची लक्षणां अंत तुवें आज पाद्राबाक स्वागत करन थंय पॅरिस कावन्सिलान स्वागत करन आनी आयल्या सैऱ्यांक गुलाब दिवच्या बरें केलें म्हळ्यार बारी बरें जालें तुवें केल्लें तितलें मुणां पळया सगळो दीस पळया तिची ती कशी आसा पळया तूं संत्राच्या सर परबडटा पळय आसान मुखी ती पळय बायल एकंतार मुखार वचून किर्तालें म्हणून दी तुवें खोले मुळें सैबिनी म्हाका कशें जेजू म्हज्या लागीं आयल्यार जालो ती उतरां म्हाका रडोवंक आयल्या हांव पातकी म्हणून तुवें ते खंतार खोले मुळें तुवें खोलो देवान ताळो दिला टायमींग चुको दी टायमींग तुजो पात्तोर घाल ताका टायमिंगाक टायमींग आनी खरें म्हणून तें तूं उत्तेजन दी ताका उत्तेजन दी सपोर्ट कर लिडरशिपान सपोर्ट कर इस्कालांत म्हाका एसिस्टंट एचएम केलो वारे वा तुवें एचएम जायचें म्हूण सांग वारे वा म्हूण सांग म्हाका आंत वाड्यांत हें आसा जेवण करूं सांगलां आनी जेवणांत चिकन चिली करूं म्हाका सांगलां वारे वा तुवें चिकन चिली केल्यार बारी बरें जाता म्हाका बारी उत्तेजन दी तिका लिडरशीप करूंक उरता दी तुका लिडर केलां मुखार हाडलां तुका फाल्यां 2 उतरां म्हणून उत्तेजन दी लिडरशीप क्वॉलिटी उत्तेजन दी ताका मुखार येवंक तें आशें येता तूं ताका तुवें खायलें भांडशिरान चिकन करचें हांगा मीठ घाललें मिरसांग म्हाका तुवें चिकन केलें दीस पोटकाणी म्हणटा वो कण्णोजी हाका इंट्रस्ट तांतू मात एक बिंडी सोलांत उरलें ना आनी मा म्हणचें एकच ताका मात हाका घालना काय खेप पायक मांक याचें मा वय तशेंच मोगाच्या न्हू दादल्या मनशांक एक सोप सांगून सोडटा दादल्या मनशांक तांकांय 4 बुनयाद आसा आज कितले दादले मनीस पॅन्टाचें बॉल नासतना तें खायलें गो त्या पंचर बायक पळय अशें येता रिक्षा पळय पंचर जाल्यार एका वशीन मालवण येता तशें आज मस्त जावन दादले मनीस अशें म्हजे बरी मालवण म्हजे बरी न्ही मालवण अशें मालवण येतात दादलो मनशान फक्त शिप्रेणा बरी बोल्ड आसा जे तो वॉलीबॉलान ताणें बेंगलोर युनिवर्सिटीच्या टिमाक सोलवायला आमच्या पद सिप्रियानान आमी बेंगलोर खेळटाना युनिवर्सिटीच्या टिमाक सोलवायला आमकां तांकां गेम जाला आमी आमची सेमिनारीची युनिवर्सिटी थंय एकलो प्रोफेसर हांगा येतालो वळख जाल्ली आमकां आनी तांकां पंद्याट दवर आमी गेम्स खेळटाना बरे खेळटात म्हणलो आमचे टीम आनी तांचे टीम ब्रदर्सांचे तांचे आमी तांकां सोलवयले प्रेज द लॉर्ड आनी दुसऱ्या फावटी तांणी व्हडल्या प्लेयराक घालना व्हडल्या प्लेयराक घालें ताणें परतून आपयलें परतून आपयलें आमी 8 गेले ते पयले फावटी तांणी मोस केला कोणा व्हडल्या प्लेयरांक नॅशनला पुरा घालां त्या दाडे हे सोलवाले आनी म्हाका माग हांव मागोवना येता कित्याक म्हळ्यार पयले मॅच आसा म्हजे कडेन सोबतांक येवं नाका येताना तांणी मॅचाक येताना हांव जेवना हांव वचोंक ना कित्याक म्हळ्यार तें काम करून घेवना पयले दिसा सगळो दीस प्रॅक्टीस करून ती सेमिनारी मस्त काम आलें येवंकूच ना हांवें सांगलें तुमी हांव फाल्यां मागोवन म्हाका तांणी खाली मॅच येताना हांवें म्हाका जेवण सुरू हांव मागणें करूंक हांव तशें पळयलें घेता चेरक्यांक 4 आहा ते गडे भितर सांगून सोडटा चेरक्यांचे खायलें म्हळ्यार तांकां पयल्या घरांत मांड दिजे हांवें मस्त बटी पळयलां
ह्यो पोरयेक लायला भाऊ कठीण पियेता खंय सुरू केलें बाबा इतलो कसो जालोय तूं 1 वर्स जावन पियेता खंय पयलें पियेनातलें कित्याक खरी पियेता म्हाका घरांत मान मर्याद ना न्ही फादर म्हाका घरांत मान मर्याद न्ही ताचें तें परत चलता नाका जाल्यार कोणा मुखार खोल घालें म्हणटा हांव तें फटफशा म्हणालें म्हाका आनी भुरग्यां मुखार म्हणून मागीर हांव न्ही फादरा घरा गेल्ले हांव तो खंयच्यो व्हडल्या कामार आसा खोल टीप टॉप दिसता खोल बेल्टांनी घालून पॅन्टांनी घाला आनी पेटोवन आंगी घरा म्हूण हांव फटी मारतना आल्तारीर आसा हांव आल्तारीर रावन पेटो म्हणटात ताणें आवयन भुरग्यांनी बापाय काले म्हणचे पेटो पेटो म्हूण आनी पेटो म्हणटाना ताची भयण आनी प्रायल्यान थंय आसात वो भितर येयलो सदां सोदलें पेटो घेया मामा म्हूण पेटो ना रे म्हूण ताणें भयणीन चिंतला घाल मते आमगेर पेटो आसा म्हूण मागीर भायर येवन सांगता आमगेर पेटो ना म्हणून पेटो ना म्हणटा मागीर कळ्ळें नाका भयणांनी ती येवन रडली पळय जेन्ना म्हज्या भावाक वदलो म्हजो ताणें बाप सरल्या वेळार आमकां बरो वयर हाडलें फादर पेटो मनशा कडेन आमचो भाव वचून पावलो न्ही फादर ताका पेटो म्हूण नांव दवरलां आनी माणादीक मनीसाचे बायलेचो भावतो आनी तो माणादीक मनीस तो हांगा येवन आमचेर सांगता अशें म्हणटात म्हूण आमकां व्हरून गेली आमकां व्हरून सांगलें तिका तो पेटो जाल्यार तूं कोण गी म्हूण सांगलें व्हडली व्हडली मनशां हाय एफ्लुएंट हाय फाय घराच्या भितर जिनी पळय इंजिनियरींग करचो भुरगो टॉप आसचो भुरगो बापाय काले म्हणून ल्हानतान म्हणून सय जाल्या आणी म्हणचें पेट्या म्हूण भुरग्यांनी पेटो म्हूण गेलो बापाय म्हणून गुतूच ना पळय घरांत मान दिना जाल्यार सडावत पिवण्याचे बायरेचे आनी एकल्याचे उस्क्यार पडचे कित्याक म्हळ्यार घरांत तांकां मान ना बायले भुरगे तावन मान ना बायलेच्या कुटुंबांत तावन मान ना त्या दाळा बायलेच्या कुटुंबांत तावन सोडा तुमी पातळ पडोवन नाका बायलेच्या कुटुंबांत तावन मान नातल्यार ताका सोडा ते बायलेन आनी भुरग्यांनी दिनातल्यार मान न्हवऱ्या मान दिजे प्रेज द लॉर्ड त्या दाळ ताजें पॅन घट्ट आसता घट्ट दावी दाबरी चलता तुजो न्हवरो तोच आसा जे न्हवरो त्या दाळ तुजी भुरगीं वायट वटेन भियेतात बापाय घट्ट आमचो सोडना म्हणून ताचे हांगा मन दवरनाका न्हवऱ्याक मुठी बुचे दवरचे जाल्यार कळत खबर तुमकां तुमच्या कुटाम परत पिड्ड्यार करतात पळय भुरगीं न्हवऱ्याक न्हवऱ्याचें स्थान दिया घट्ट पॅन आसून ताचें पॅन घट्ट ना जाल्यार तुमी घट्ट करा तशें दुसरें जावन आसा न्हवऱ्याक काले म्हळ्यार तें कळ्ळें आमी लैंगिकाच्या निमतान तिसरें ताणें अशें देखून बाल मनशांनी न्हवऱ्यांची गरज करता दुसरी गरज ती देखून हांव मागण्यार आसा त्या आसा न्ही तूं खास जाल्ली पोतीन तुका सलवासावाची वाट ती तुजें बेड्ड जावन आसा एक बरें येणार सांगता आनी एक हालतार म्हणून तुका सलवासावाक आपण व्हरची थंय हें तें म्हण नाका तूं नाकरें करनाका मागण्याची मनीस जाल्यार थंय दाखय खाल जा ताका न्हवऱ्याक तुजें शेर करनाका थंय तुज्या न्हवऱ्याक ताच्या जिणेची नातल्यार तो भायर पडटा मागीर कोणाच्या दुसऱ्याच्या हुस्क्यार पडटा यू शूड प्रोवायड हिम सेक्शुअल लायफ ताची गरज ती कितले जाण भाव आज कश्टातात बी केअरफूल तशें तिसरें जावन आसा बायलेन फ्रेंडली वायफ जायचे म्हणून ताच्या बदलाक ह्यो टिचरी बरी व्हडले एडमिनिस्ट्रेट्सा बरी व्हडले नर्सा बरी अशें इंजेक्शनां दिवचें अशें आडपडू आतां खाई इल्ले माडी शेट मेले माडी ಹೀಗೆ ಇಂಜೆಕ್ಷನ್ ಹಾಕ್ತಾನೆ ಅಲ್ಲಾಡಿಸ್ಬೇಡಿ ಕೊಡ್ತಾನೆ ಕೆಪ್ಪೆಗೆ ತಶೆ ನವರಾಕಿ ವಡ್ಲಾ ದೋರ್ಲಾ ಇಸ್ಟಾನ್ ಬೋಸು ಮತ್ಲಿಗಲ್ ಜಗಿ ಗಾಲ್ ತೆಂಗರ್ ಎಂಕರ್ ಕಲೆ ಗೊತ್ತು नर्स थंय गोतू टिचर थंय गोतू हांगा ताची फ्रेंड गोतू काले म्हणजे लाय तुवें तुका नर्स जावन दिला हांगे नर्स ते आस्पत्र्यांत टिचर थंय बँक मॅनेजर बँकांत सोशल वर्कर समाजींत हांगा बायल तूं फ्रेंडली जा काम्मा अरे मांगडो घालमा घालमा मांगडो कामा आपा गेल्यान मा ताका नारळाचो रोस घालामा मोगान उलय फ्रेंडली जा फ्रेंडली तुझ्या काळजाचें पुरा फ्रेंडान सांगल्या बरी सांग फ्रेंडली जा उत्तेजन दी ताका उत्तेजन दी ताच्या त्या क्वॉलिटीज भायर हाड ताका तूं फ्रेंडली ताचे एप्रिशिएट कर तूं फ्रेंडली जायचे कामात दुबाव करनाका दुबाव केलो जेजू कडेन दिसान समाधान काणे ताच्या दिसान नाका सड्ड जेजू दाखयता तुका उत्तेजन दी ताका ताचेर कळलं बऱ्यो गुण आहात पळय त्यो वृद्धी कर बरो वचता जाल्यार आळमा तूं बरो वचताय म्हूण सांग 10 जाणां मुखार तूं उलयताय जाल्यार गुरकार जामा म्हूण सांग तशें फ्रेंडली जा तूं फ्रेंडली जा वय आनी निमाणें वय आनी काल म्हळ्यार
मॅक्सिमम सपोर्ट दी तुज्या नवऱ्याक फुल सपोर्ट दी घर बांदूंक कुटुंब बांदूंक समाजा मुखार कोणा बरी सोलोंक सुण्या वागटा बरी पेंकाटलांतल्या बरी सुण्या वागटा खूंय खूंय नोंता आईना बरी तुजो नवरो नाका घट्ट दाविदा बरी सलाह दिताणे समाजींत तो सलो नवरो जावन त्या खातीर सपोर्ट दा खंय बायल नवऱ्याक सपोर्ट दिता गी खंय एनकरेज करता गी खंय ताका धैर्य दिता गी आवाज सांगता गी घर हांव चलयता वचवा तूं म्हणटा गी त्या दाळा तो नवरो समाजींत एक लायन चल्ल्या बरी शिवूंक गेल्ल्या बरी चलता मेटां काडटा तो अशें कर तोलो नवरो तुजो जायजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आराधना